Yadnega gyokadium sugli birawya. Amcha Baba Sorgavelya, tuji purki ektai salya, ekच monya, ekच karsa, tuji magar ami yeta, ekच monya, ekच karsa. तुझी बगर आमी येता. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावीन आमीन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या बाबा भयणांनो, आमी आमच्या जिविताची यात्रा चलता आसतना जायत्या परिस्थितींक प्रस्नां आडकोडींक फुडो करता. असल्या वेळार दोन वाटो आमचे मुखार आसता. एक जिव्या उंड्याच्या आदारान आमच्या जिविताची पावलां मारूंक आनी दुसरी जिवितान घडटल्यो परिस्थिती गुणगुणून फुडें वचूं. आयजचो विशय जावन आसा, जी कोण म्हजें आयकता आनी शिकता ती म्हजे सोशी यात. आयज सगलीं आमी जेजू सोशी आयल्या आमचे प्रस्न ताच्या मुखार मांडूंक आनी ताची गोठाय आमकां मेळून घेवंक. तशेंच आयज आमच्या गोंयच्या महादोन प्रांतान बोंदखणींक भेटयलोल्या वावरा खातीर भेटयलो लायतात. खेरीतपणी बोंदखणीन आसलोल्या तांकां आदार दितोल्यांक, थंय वावर करतल्यांक बापाचो आदार, कृपा आनी बळ तांकां आनी आमकां मागून घेवया. आनी जायते पावटी आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें जावंक ना. आमी गुणगुंटल्या आसतलीं. सगल्या पातकांची दूख धरून म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत पाग्यून सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमीन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. मोहिमा देवाक उंच सुर्गी आनी शांती ताच्या इस्सा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा.
सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुमिया देवा देवाची शेली तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कोर तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया ह्या मिसांत आमी किरीतपणी मागुया मरून गेल्ल्या आल्बा कुलासो देवान ही आमची भयणीक सासनाचो विसो लाभो. तशेंच आमच्योय खासगी गोरसो आमी बापा मुखार दवरया. आमकां दर एकल्याक बापाच्या हातीन करुया. आमचो वावर आमचें शिकप आमची भलायकी आयज जायतीं जाणां आपलो वाडदीस वा हेर समारंभण्यो समारंभता तांचेय पासत आमी मागुया. जायत्या बाबा भयणांक आमच्या मागण्याची गरज आसा तांचेय पासत आमी मागुया. सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा बाप म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता. तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्या. ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां ओदीक आनी ओदीक भर आनी अशें तुवें बासायलोलें दायज आमी जोडोवचें कर. हें मागता हांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. राजांच्या पयल्या पुस्तकावेलें वाचप. एलिजा एका दिसाची वाट चलून अरण्यांत गेलो आनी एका रोत्ताम झाडा खाल बसलो आनी आपणाक मरण आशेवून ताणें म्हणलें, सोरेस्परा आतां पुरो, म्हजो प्राण काड. म्हज्या पुर्वजां परस हांव बरो न्हय. उपरांत तो आड पडलो आनी झाडा पोंदा न्हिदलो. पूण एका देवदूतान ताका हात लायलो आनी म्हणलें, उठ आनी खा. ताणें सरभोंवती नदर मारली आनी आपले तकलेशीं गरम फातराचेर भाजलोली भाकरी आनी उदकाचें आयदन पळयलें. तो जेवलो आनी पियेलो आनी ताणें म्हणलें. पूण सोरेस्पराचो दूत आनीक एक फावट परतो आयलो आनी ताका हात लावून ताणें म्हणलें, उठ आनी खा, कित्याक लांब वाट तुवें चलची आसा. म्हणटच तो उठलो आनी खावन पिवन त्या जेवणाचे घोटायेन 40 दीस आनी 40 राती ओरेबाक देवाच्या दोंगरार पावसोर तो चलून गेलो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. आमचो सगल्यांचो जबाब जातलो, चाकून घेयात आनी पळयात, सोरेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. सगलीं म्हणुया, चाकून घेयात आनी पळयात, सोरेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. सगल्या वेळा सोरेस्पराक दिनवासतलो, ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओठांचेर आसतली. सोरेस्परा सवें म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब, चाकून घेयात आनी पळयात, सोरेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. म्हजे सांगाती सोरेस्पराची किर्ती गाजोयात. एका ताळ्यान सगळींच तांची नांव वाखाणुया. सोरेस्पराक हांव आशेन सोदतां, तो म्हाका जाप दिता.
आनी सगले म्हजे आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब: चाकून घेयात आनी पळयात, सोरेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. ताजे सेवकां भोंवती वेदो घालून सोरेस्पराचो दूत ताका राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात, सोरेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस भागी. जबाब: चाकून घेयात आनी पळयात, सोरेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. भाग्यवान पावलून एफेसकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, देवाच्या पवित्र आत्म्याक दुखेस करूं नाकात, कित्याक सुटकेच्या दिसाक ताणें आपल्या शिक्क्यान तुमकां खुणावून दवरल्यांत. सगली उत्सांबळाय, राग, क्रोध, चाळयो आनी सगले तरेचें खोटेपण सोडून दियात आनी एकामेकांताय दयाळ आनी काकळुवंत जायात. क्रिस्ता सवें देवान तुमकां बक्षिलीं तेच भाशेन तुमी एकामेकाक बोगसात. जशें क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आमचे खातीर दमदमीत परमळाचें देणें आनी योद्न कसो आपणाच्याच देवाक सोपोवन केलें, तशें तुमी देवाच्या अपुरबायेचीं भुरगीं देखून ताची देख घेयात आनी मोगान जियेयात. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. उद्गाराक सगलीं उबीं रावया. Sorvesporak, zui, zui, sorvesporak. Sorvesporak, zui, zui, sorvesporak. Sorvesporak, zui, zui, sorvesporak. Sorvesporak, sorvesporak, zui, zui. सोमी म्हणटा, हांव स्वर्गार तान देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणाक जिवो आसतलो. Sorvesporak, zui, zui, sorvesporak. Sorvesporak, zui, zui, sorvesporak. Sorvesporak, zui, zui, sorvesporak. Sorvesporak, sorvesporak, zui, zui. सुर्विस्पोर तुमची सोवी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुवावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. हांव स्वर्गार तावन देंवलोलो उंडो अशें जेजून म्हटलें देखून जुदेव लोक ताचेर गुणगुणूंक लागलो. तांणी म्हटलें, जुसेचो पूत जेजू तो होच न्हय. ताच्या आवय बापायक आमी वळखतात कितें. हांव स्वर्गार तावन देंवला अशें ताच्यान कशें म्हणूं येता. जेजून तांकां जाप दिवन म्हटलें, तुमचेच मोदें फुतफुतू नाकात. म्हाका धाडला त्या म्हज्या बापान कोणाक म्हजेशी ओडून हाडल्या शिवाय कोणाच्यानूच म्हजेशी येवंक जायना. आनी म्हजेशी येतोल्या मनशाक हांव निमाण्या दिसा नव्यान जिवन करतलो. ती सगलीं देवान शिकयलोलीं मनशां जातलीं अशें प्रवाद्यान बरयलोलें मेळटा. जी कोण बापाचें आयकता आनी शिकता ती सगलीं म्हजेशी येयात. कोणें बापाक देखला म्हूण न्हय, पूण जो देवातावन आयला ताणें मात बापाक देखला. हांव तुमकां सोच सांगतां, जो कोण विस्वास ठेवता ताका सासणाचें जिवीत मेळटा. हांव जिविताचो उंडो. तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत माना केलो आनी ती मरून गेली. पूण हांव आसा स्वर्गार तावन देंवलोलो उंडो. कोणी तो खायत जाल्यार मरचो ना. हांव स्वर्गार तावन देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता
तो सासणांक जिवो आसतलो आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो तो मोचेंच मास. आनी तेन्ना जुदेवा मदें वाद विवाद जालो. ती एकामेकाक म्हणूंक लागली, आरे हो आनीक आमकां आपले मास खावंक कसो दितलो रे. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान हें वखणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या इश्टानो, एक गिरेस्त मनीस आसलो आनी ह्या गिरेस्त मनशाक एक वायट संवय आसली, देवाचेर शेणपाची आनी गुणगुणपाची. ताचे लागीं एक सेवक आसलो आनी हो सेवक पोट तिडकेन आपलो वावर करतालो आनी देखूनच ह्या गिरेस्त मनशाक हो सेवक आवडटालो. एक दीस हो गिरेस्त मनीस आपल्या आंगणान वो पोरसान भोंवडी करता आसतना तो तवशीं जाल्यार ती पळयता आनी तांतलें एक तवशें काडटा आनी खावूंक लागता. तवशें खाता आसतना ताका तें कोडू लागता. थंय ताचो सेवक वावर करतालो. तो सेवकाक आपयता आनी हें तवशें खावूंक लायता. सेवक घोस्तान हें तवशें खाता तें पळोवन तो तोटाक जाता आनी ताका विचारता, हें तवशें कोडू न्हय, पूण तें घोस्तान तूं कशें खाता. आनी ह्या वेळार हो सेवक त्या गिरेस्त मनशाक असो जबाब दिता, सायबा, दिसा दिसपट्टी तूं म्हाका रुचीक आनी घोस्ताक जेवण वाडटा. एक दीस कोडू जेवण वाडलें जाल्यार कितें जाता. आनी हो गिरेस्त मनीस चिंतूंक पडटा आनी आपली चूक ओळखून घेता आनी म्हणटा, देवा, दिसा दिसपट्टी तूं म्हाका जायत्या देण्यांनी गुणांनी भरताय. जायतीं बेसांवां तूं म्हजेर उतयताय. सगलें बरेंपण म्हजे लागीं आसा. पूण एक दीस कितेंय कोडू अनुभव जोरीतूर म्हाका मेळ्ळो जाल्यार हांव तुजेर गुणगुणटां. ही देवाची खुशी म्हूण हांव मानून घेवंक फाटीं उरतां. मोगाच्या इश्टानो, वी ऑफन कंप्लेन वॉट वी डोंट हॅव. वॉट आर वी ग्रेटफूल फॉर वॉट वी हॅव. आमी जें आमचें लागीं ना तें घेवन आमी गुणगुणटा, पूण जें कितें आमचें लागीं आसा आमी देवाक उपकारी जाता काय. आयच्या पयल्या वाचपान आमकां मेळटा, एलिजा प्रवादी गुणगुणटा आनी आपणाचेरूच मरण मागता. एलिजा प्रवाद्यान मिलाग केल्ली, पावस हाडलोलो. हें जेजेबेल राणी ताचे नाटकांयन बरोवन ताका जिवेशी मारूंक सोदता आनी देखूनच तो ओरोण्यान पळून वेता. ओरोण्यान देव ताका एकलो सांडिना, पूण आपल्या दुताक धाडून ताची भूक मारता. दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता, बाग्योन पावलो एफेसकारांचे पवित्र सभेक गुणगुणाकात म्हूण सांगता. आनी कित्याक तो म्हणटा, जेजू क्रिस्तान आमकां आपल्या शिक्क्या मारून आमकां मागल्या आनी सगल्या खोटेपणांतली नितोड करून आमकां बोगसोणें फावो केलां की आमी देवाची आपणायलोली भुरगीं जावचे खातीर. जाल्यार शिव वर्तमानान आमी पळयता, जेन्ना जेजू म्हणटा हांव स्वर्गार तावन देंवलोलो उंडो, तेन्ना ज्युदेव लोक गुणगुणटा. कित्याक उण्या बावाड्याक लागून ताचें देव सैम मानून घेवंक तांकां आवगड जाता.
आनी ताची चाल आसली गुणगुणपाची देखूनच ज्यो मिलाग्री तो करतालो ती मानून घेवंक तांकां अवघड जाता. मोगाच्या इश्टानो, आयचो बाप कसो जिवितान कितें उरया. देवान दिल्ल्या बरेपणा पासत सदांच देवाक दिनवाशी जावया. एक बरोवपी अशें म्हणटालो, प्रॅक्टिसींग ग्रॅटिट्यूड अँड बीइंग ग्रेटफूल आर कीज टू हॅप्पियर लायफ. तर मोगाच्या भावा भयणांनो, देवा सवें सदांच दिनवाशी म्हूण दाखोवया. दुसरे सुवातेर हॅव पॉजिटीव एटिट्यूड टुवर्ड्स अदर्स. एक बरोवपी अशें म्हणटा, वन्स यू रिप्लेस युअर नेगेटीव थॉट्स विथ पॉजिटीव थॉट्स यू वील स्टार्ट हॅविंग पॉजिटीव रिजल्ट्स. तर मोगाच्या भावा भयणांनो, दुसऱ्याचें बरेंपण पळोवन खुशाल जावया. आनी तिसरे सुवातेर गुणगुणचें विसरोन जिवूंक शिकुया. मादर तेरेसा अशें म्हणटाली, इफ यू जज पीपल यू वील हॅव नो टायम टू लव देम. तर मोगाच्या भावा भयणांनो, गुणगुणचें सोडून दिवया आनी बरें मन आपणावून जिव्या देवाक हो जिवो उंडो हाच्या आदारान आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक बापाचो आदार आमकां मागून घेवया. आमी सगलीं उबी रावया. आनी सगलीं बरोबर म्हणया, सोत मानता देवा, सूर पदवेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं समलो, आंकवार मरे थंय जल्मलो, पोंस प्लाथा काल ताणें खोस सोंसलें, ताका खुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सूर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्यान मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सुबी, भक्ताचो एकदार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार भावार्थान भरून आमच्यो गरजो आमी बापा मुखार दवरया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हिंडाची मोगान सेवा करतना जायत्या प्रस्नाक आनी आडकोळींक फुडो करचो पडटा. असल्या वेळार ताणें देवाचेर आपलो पूर्ण भावात दवरूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. सरकारी मनशांनी जेजूचे शिकवणे प्रमाणें स्वतान, नितीन आनी मोगान आपलो लाजकोर्नीक कारबार चलोवंक आनी ह्या वरवीं आमचो समाज नवो करूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. जेन्ना एका मनशाक बोणकूण फावो जाता तेन्ना ताचें जिवीत निराशी जाता. असल्या वेळार जेजूच्या मासा रोगताची गोठाय घेवन बापाच्या मोगाचेर नियाळ करून ताणें आपल्या जिवितान शांती समाधान हाडल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. बोणकोणींत वावर करतल्यांक तशेंच प्रिजन मिनिस्ट्री गोवा ह्या व्हॉलिंटियर्सांक ताणें आपली सेवा
जेजू भाशेन खालतीकायेन आनी ल्हानविकायेन करूंक बापाची कृपा आनी बोल तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. स्वर्गीच्या बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी आमची मागणी तुज्या पांयां सोशी दवरल्या, ती तूं स्विकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तयारीच्या वेळार गायन घेवया C28 पेज नंबर 48. मोच्या बाबा भयणीनो, मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नाक्य पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकलुतीन तूंच आमच्या हातांतली घेताय आनी तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सोडवणीचो संस्कार करूंक आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात बारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मरेताय जोल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोंसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जिवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सुर्गीच्या सोल दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी उच्चारता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंच स्वर्गीन तुका जय जय. बापा खरोच पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची.
तेच परी जेवण जातूच तांणी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटली, तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराचें रगत, पातकाचें बोगसोणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट पुरगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सोम्या संवसाराच्या सरवडणारा आमची सरवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खी प्रितुमेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे जागोतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोळ पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवा माई सांगाती बागयोन चुजे तिचो पोती बागयोन धरून दिता आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमीन. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तोच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवड चलयताय सासणाच्या ससना. आमीन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेडी संवसाराचें पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचें पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचें पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळे वस्तू परस
तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्याक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत हें म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजू कम शोतना गायन घेतल्या D11. Ore porvotarami Ilias no pisarki Lamaro kadun vici कुशिके ना पावतोली वाट सूर्यांचो सांगती तोची जीवन तोची पूण सुमी जेसू सुमी जेसू वाट सूर्यांचो सांगती तोची जीवन तोची पूण सुमी जेसू सुमी जेसू. चाळीस दिसांचो रस्तो वयर दोंगरार पापा कुरलो बुकेचो केलो हुस्को वाटेर गिरासा पडलो वाट सूर्यांचो सांगती तोची जीवन तोची पूण सुमी जेसू सुमी जेसू वाट सूर्यांचो सांगती तोची जीवन तोची पूण सुमी जेसू सुमी जेसू. मानाव कोसू पडलो सुर्येचो उठो देवलो रुचीचो सोर नासलोलो देवा बापान धाडलोलो वड सूर्याचो सांगती तोची जीवन तोची पूण सुमी जेसू सुमी जेसू वड सूर्याचो सांगती तोची जीवन तोची पूण सुमी जेसू सुमी जेसू.
प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें संस्कारलेलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमी तिरायन जिवूं हें मागतां आमच्या सोम्या जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबकार सोडा गायन घेवया F12. देवा मंदिरांतली आतां कुशाल